मार्कुचे सुपर्तमान सातवो आवेश्वर ओंटा पुर्ती पुजा आनी काळजाची खोरी भक्ती फारिसेव आनी काई धर्मशास्त्री जेरुजाल्याक तावन येवन ताचे सोरशे एकटवले आनी ताच्या शिसांतले काई जाण मेळ्या हातांनी म्हणजे हात धुयनासतना जेवतात म्हूण तांणी पळयले। फारिसेव आनी सोगले जुदेव पुर्विल्ल्यांचे चाली पोरमोणे बोगोर बोगोर हात बोरे कोर्न धुल्या शिवाय जेविनात आनी टिंटियार तावन येतोच न्हाल्या धुल्या शिवाय जेवंक खावंक बसोनात आनी सोबार हेर सांबाळच्यो चाली तांणी घेतलेल्यो आसात। पात्रां कोळशे आनी काशयांची आयदनां धुवपा विशीं म्हणटोच फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताचे लागीं विचारलें, जाणट्यांचे चाली पोरमोणे तुजे शीस कित्याक चलोनात पूण मेळ्या हातांनी कित्याक जेवतात खातात? ताणें पोरती पाळून तांकां सांगलें, इजायसान तुमा दोंग्यां विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें, तर अशें बरोवन आसा, ही पोरजा ओंठांनी म्हाका वाकंटा पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा, तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकोवन ती म्हजी पोलकी पुजा करता। देवाची आज्ञा सांडून मनशांच्यो चाली तुमी पाळटात। आनी तांकां म्हणलें, आपलीच चाल सांबाळचे खातीर देवाची आज्ञा कुशीन काडूंक कितले म्हूण हुशार तुमी। तर मोयजेसान सांगलां, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी आनी बापायक वो आवयक शिरापता तो मोरून वचूं। पूण तुमी सांगतात, कोणूय बापायक वो आवयक अशें म्हणत जाल्यार म्हजे कडलें कितेंय तुका उपकारतें तें हांवें कोर्बान केलें म्हणगे देवाक भेटयलें। त्या उपरांत आपल्या बापाय वो आवय पासत तुमी ताका कांयच करूंक दिनात। ह्या वरवीं तुमचे मदें पाळोवन आयल्ले तुमचेच चालीक लागून देवाचें उतर तुमी निरफोळ करतात आनी असल्यो जायत्यो हेर वस्तू तुमी करतात। खोरी नितळकाय आनी नव्यान लोकांक आपोवन तांणी सांगलें, सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात। मनशां भायलें कितेंच तांचे भितर वचून तांकां मेळें करूंक शकना, पूण मनशां भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशांक मेळीं करतात। आनी लोकांक सांडून घरांत भितर येतूच ताच्या शिसांनी हे वोपारी विशीं ताचे कडेन विचारलें आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी गिन्यान नासलोले म्हूण भायलें कितेंच मनशां भितर वचून तांकां मेळें करूंक शकना, तें तांच्या काळजांत रिगोना, तें पोटांत वेता आनी शेकी भायर काकुसांत वेता म्हूण तुमी समजनात? अशें सगलें खाण नितळ म्हूण ताणें कोचीत सांगलें आनी ताणें म्हणलें, मनशां भितरल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशांक मेळी करतात, कित्याक भितर तावन मनशांच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें वायट चिंतना, पोजोडपण, चोरयो, खून, पोरदुवार, आपस्वार्थ, खोटेपण, फोटकीरपण, कामचार, निर्दुकाय, निंदा, गौरव, मुरकेपण, हीं सगळीं वायटां भितर तावन भायर सरतात आनी मनशांक मेळी करतात। गालिलेया भायर जेजूच्यो भोंवड्यो। एके विदेशी बायलेचो जेजूचेर थीर बावार्थ आनी थंयचो उठून तो थिराच्या आनी सिदोनच्या प्रांतांत गेलो। थंय तो एका घरांत भितर सरलो, हें कोणाक गोमलोलें ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर लोकांक कळनासतना उरली ना। ताचे विशीं आयकना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली। अजून ल्हान आसलोली तिचे दुवेचेर मेळो आत्मो बसलोलो। ती बायल ग्रीक आसली आनी जोल्मान सिरोफेनेसेकान आपले दुवेवेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली। ताणें तिका जाप दिली, भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावं दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून पेट्यांक घालप सारकें न्हय। पूण तिणें परती पाडून ताका म्हणलें, होय सायबा, पूण पेटे मेजा तोळा भुरग्यांचे पडटात ते कुडके तुडके खातात ना? आनी ताणें तिका म्हणलें, ह्या तुज्या उतरा पासत बरे भाशेन वच,
तुजे दुवे वेलो देंवचार भायर सरलो आनी गोरा वत जाल्यार तिका भुरगें आंत्रुणार आड पडलोले मेळ्ळे आनी ताचे वेलो देंवचार गेल्लो म्हूण गोमोन आयले। जोड जिबेच्या बेऱ्याक जेजू बरो करता। नव्यान तिराच्या प्रांतांतलो भायर सरून सिदोनचे वाटेन 10 नोंगरांच्या मुल्का मदल्यान जेजू गालिलेयाच्या दोर्याशी आयलो तेन्ना कोण एकल्या जोड जिबेच्या बेऱ्याक ताचे सोडशी हाडलो आनी ताचेर हात दवर म्हूण लोकान जेजू कडे मागले आनी लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिपी काडून ताचे जिबेक लायली। मागीर स्वर्गाक दोळे उबारून ताणें सुस्कार सोडलो आनी म्हणलें, एफाता म्हणगे तुजे कान उक्ते जावं। म्हणटोच म्हणटा म्हणसोर ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांदपास सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो आनी कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून तांकां फोरमायलें। पूण जितलो तो तांकां फोरमायतालो तितलीं ओदीक तीं परगोडटालीं आनी सांगू नजो तितलीं तोटाकून म्हणटालीं, हाणें सोगलें बरें केलें, ताणें बेऱ्यांक कान दिलें आनी मोन्यांक